ऑटोमोबाईल क्षेत्रात गोंयांत व्हडली उदरगत. स्टेलांटिस इंडियन काकुलो गटाच्या सहकार्यान नवे स्टेलांटिस ब्रँड हाऊस सुरू केला. हे अत्याधुनिक 3S सुविधांचे उक्तावण गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केले. ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी काकुलो गटाच्या 100 वर्सांच्या प्रवासाची तोखणाय करून गोंयांतल्या ऑटोमोबाईल क्षेत्रात तांणी केल्ल्या योगदानाचो उल्लेख केलो. सगळ्यात पयली काकुलो फॅमिली हांकां खूब कॉंग्रॅच्युलेट करता. लास्ट मोर दॅन फॉर द 4th जनरेशन 100 years दे आर इन द ऑटोमोबाईल्स. आमी म्हणटा तशें इंटरनॅशनल व्हेकल्स गोंयांत हाडपाचें पयलें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें काकुलो फॅमिलीन केलें. ताच्या खातीर नेटात ताळयो लास्ट 4 जनरेशन्स बिझनेसान आसतना जे काकुलो मॉल हो तांचो ब्रँड आसा. आमी जेन्ना म्हणटा मॉल सिस्टम तेन्ना पुराय भारत देशात जगात सुरवात जाली. पयलो मॉल काकुलो मॉल ब्रँड हो गोंयांत तांच्यांनी सुरू केलो आनी विथ इज इंटरनॅशनल आनी ब्रँडेड प्रॉडक्ट हे तांच्या मॉलात मेळपाक लागले. ताज्या खातीरूय तांकां खूब कॉंग्रॅच्युलेशन्स. बिझनेस ऍक्टिव्हिटी म्हणटा आतांच मनोज बाबान सांगल्या प्रमाणे मोर दॅन 500 पीपल्स आर वर्किंग विथ देम. गोंयांत अशा पद्दतीन काकुलो फॅमिली सिन्स फ्रॉम द बिगिनिंग डिफरंट ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारां खातीर सातत्यान तेंच्यांनी अवेलेबल करून दिल्या. इन फ्युचर अशाच पद्दतीच्यो इन ऑटोमोबाईल सेक्टर, इन द सर्व्हिस सेक्टर्स आनी इन द मॉल आनी बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांत तेंच्यांनी ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारांक मेळोवन दिवच्यो. गोंय सरकार सातत्यान अशा पद्दतीन बिझनेस प्रमोट करपा खातीर येस कनेक्टिविटी आसतली किंवा इज ऑफ डुईंग द बिझनेस आसतली ह्या पद्दतीचे वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यान आमी करीत आसा. आज म्हाका खूब खोस भोगता की अशा पद्दतीचो इंटरनॅशनल ब्रँड्स तांच्यांनी हांगासर अवेलेबल करून दिलो. गोंयांत डे बाय डे आमी पळयता की लोकांची कॅपेसिटी पेईंग कॅपेसिटी किंवा विकत घेवपाची कॅपेसिटी वाडत आसा. इट इज बरी गजाल. त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो आमी मार्केट गोंयांत डेव्हलप जायत आसा. इन फ्युचर ऑल्सो म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे न्यू ऑटोमोबाईल सेक्टरांत आनीकूय बी ब्रँड नवी येवपाची गरज आसा जेणे करून गोंयांतले मार्केट्स आनी मोठ्या प्रमाणात वाडटले. हांव परत एकदा काकुलो फॅमिली कॉंग्रॅच्युलेट करता. खासा करून मनोज बाब काकुलो कारण आयचे फंक्शन म्हाका कशेंच चुकोवपाचें नाशिल्लें. हाज्या पयलीं एक दोन फंक्शन मनोज बाबान चुकलेली त्या खातीर मुद्दामून आयचे फंक्शन्स हांव न चुकल्या फंक्शनार आयलो. पण खरोखरच मना पासून हांव मनोज बाब काकुलाचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी इन फ्युचर वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फ्रॉम द गव्हर्नमेंट आय एम विथ यू हें सांगता. गोंय नेटान विकसीत जावपी बाजारपेठ आनी गिरायकांच्या गरजे प्रमाण सेवा दिवपाक कंपनी कटिबद्ध आसा. तशेंच भुरग्यांक सेफ्टी ट्रेनिंग दितले अशें शैलेश हाजिरान सांगले. So in India, what we started a CSR campaign with one of our partner, where we are teaching the kids and the school and college student about road safety. And soon you will see a documentary which is going to come, which explain how and our partner are engaging on the road safety, because we feel that the safety value has to be given to children so that they learn and they become the good driver, good ambassador, and take care of all the safety things which is required on the road, not only for themselves but for their family, for their friends, for their peers. ह्या भागीदारांतल्यान गोंयांत संवसारीक दर्जाची सेवा आनी अनुभव दिवपाचो आत्मविश्वास आनी नव्या ब्रँड हाऊसांतल्यान उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या गिरायकांक आधुनीक SUV आनी कुटुंबीक वाहनाचो बरो पर्याय मेळटलो अशें मनोज काकुलो हांणी सांगलें. That we are getting associated with brands like Citroen and Jeep. गोंयकारांक खबर आसा पयलीं पोर्तुगीज तेंपार लोकांनी Citroen ब्रँड चलयल्ल्यो गाडयो. After that it was not available over here. And we are very proud that this world famous French brand is coming back to India. And we are feeling very proud that we are getting it to Goa. Best part is they are there in the small segment. म्हणजे 5 लाख पासून गाडी चालू जाता, which is available for Goans. So we are looking at big numbers with the support of all Goans. This is as far as Citroen is concerned. As far as Jeep is concerned, all of you know it's a world famous originally American brand. There is culture of Jeep. Jeep चलयता they always like Jeep because for off-roading or driving within the city, there is no better SUV than Jeep. And we are very proud that we are getting Jeep in Goa again. It has been there for a while, but we are getting it with
big vigor with a full-fledged service center and a setup to service and attend to all the cars, and we are very, very happy that we are getting these two brands to Goa and look forward to support from Goans. Thank you. दोघांचे सर्व्हिस सेंटर हांगा लागीं हांगाच आसा, हांगा वेर्णा आमचे शोरूम आसा आनी फाटल्यानूच हांगा ह्या कॅम्पसान आमचे सर्व्हिस सेंटर आसा. वी आर फुल फ्लॅज सर्व्हिस सेंटर विथ बॉडी शॉप, प्रिव्हेंटिव्ह मेंटेनन्स, रिपेअर्स, एनी टायप ऑफ थिंग्स. अँड टू ॲड टू दॅट आनी एक गोष्ट आसा की वी ऑल्सो हॅव अ EV. Citroen has a EV which is also going to be available, and more products will come sooner than later.